मार्च म्हयनो सुरू जालो की आमकां सगळे गोंयकारांक एक वारें लागता तें म्हणजे आमचे लोकसंस्कृतीचे आमचे शिगम्याचे हो शिगमो पुराय गोंयभर सेलिब्रेट करतात. प्रत्येक वाठारांत प्रत्येक एक शिगम्याची पद्दत आसा, प्रकार आसा. सो हे आमकां प्रकार सगळ्यांक एक कडेन पळोवपाक मेळचे म्हणून गोंय सरकारान शिगमोत्सव स्पर्धेचें आयोजन करपाक सुरवात केली. आतां हे स्पर्धेंत रोमटामेळ, वेशभुशा, लोकनृत्य आनी चित्ररथ ह्यो मेजर 4 स्पर्धा आसता. पण ते स्पर्धे भितर आनी एक शिगमो आमकां पळोवपाक मेळटा तो म्हणजे सेटिंगाचो शिगमो. हेतून परफॉर्मर म्हणजे ते परफॉर्म करपी तेय इनवॉल्व आसता खूब वेळा आनी नॉन परफॉर्मर म्हणजे जे परफॉर्म करना, जे फक्त भायल्याच्यान फोन करता हो आपलो ग्रूप जावं हो आपलो मनीस आनी तुमी ताका पळयात. सो हें बरोबर न्ही दिसता म्हाका. एक टायम कमिटीचे सुद्दां थोड्या लोकांक प्रेशरायज करता जावं मागीर ते एक टायम MLAचे थ्रू सुद्दां प्रेशरायज करता की जजाक सांगात म्हणून. सो हें जावचें न्ही म्हणून हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की हो शिगमो सेटिंगाचो शिगमो आमी बंद करयात. लोककलेची संस्कृती लोककलेचो जो शिगमो आसा तोच चलोवया आमी. तुमी परफॉर्म बरें करात, तुमी तुमचो परफॉर्मन्स बरो दियात आनी लोकांक डिसायड कर न्ही की खंयचें बरें आनी प्रायज दिवना जाल्यार लोकांक तुम बोवाळ कर न्ही की आतां ताका मेळपा जाय डिजर्वींग म्हणून. सो आनी तशेंच टायमाचें तुमकां सांगूं दिसता म्हाका की खूब फावटी एक ग्रूप असो आसता की ताका फुडें वचोन न्ही आमी मागीर परफॉर्म करतले अशें म्हणून रावता. अशें करून करून वेळ जाता आनी ते 11-12 रातचे लेट जाता. सो लोक तुमकां पळोवपाक लागून येयल्ले आसता. त्या लोकांचो रिस्पेक्ट दवरात, तसोच टायमाचोय रिस्पेक्ट दवरात. आनी जशें हे वर्सा कोड ऑफ कंडक्ट लागलो म्हणून टायमाची मर्यादा आसा तशेंच फुडल्या वर्साच्यांनी तुमी मर्यादा दवरून टायमाची लोकांक लागून परफॉर्म करात. इतकें सांगून हांव सागर नायक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.